देवान आमचेर पात्येनी दवरल्या ताका निराशी करचे नाका. देवान आमचेर पात्येनी दवरल्या ताका निराशी करचे नाका. जेजू क्रिस्ता थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो युवजनानो आनी तशेंच भुरग्यांनो आयकल्लें एक गणीत अशें आयकलें. खंय एका जाग्यार त्या गांवांत एक सार्वजनीक बांय आशिल्ली. सगळ्यांक त्या बांयचें उदक. पूण एक दोन कोणी कितें परमोस की कितें सड उणें जालें. एक दोग जाण त्या बांयत उडलेलें. मागीर उडल्या पासून ताणें ताका वयर लोंकडाचें नेट गेट घालन ताका बीक घालन शेजारच्या एका मनशा लागींच ताची साबी दिल्ली खंय. पूण मागीर तें घाल्या उपरांत त्या दिसा एक दिसा कोणाकलो उडला खंय तातूंत. मागीर खबर जाली पळयतना मागीर मनशाक कान पळयतना कोणा कडेन साबी दिल्ली तो सूट लागली. जबाबदारेन ताचे कडेन साबी दिल्ली. पूण ताणें हेरांक निराशी केलें म्हण यांगी या तो निराशी जालो म्हण यांगी गोत्तू ना. गजाले उडास दवरूंक मात्र एका मनशाक मोगाच्यान एक सावी दिली म्हळ्यार ताचेर पात्येनी आसा म्हूण अर्थ. पात्येनी जर तर ना जाल्यार सैकलाची सावी दिवंक ही जायना. खंयच्याय एका संस्थांत उद्दो हस्तांतर करताना एक सावी दिवची एक क्रमा रिवाज आसा. हे घर मोलाक काण गेलें या कोणाकी विकलें जाल्यार त्या वेळार घराच्यो सावयो दितात. एका फिरकजेक एक नवो विकार येता आसतना तबेरनाकलाची सावी दितात. तशेंच अस्थी आस्ती बदकाचें आनी फिरकज कुटमाची नांवां आसचें बूक दितात. दितल्यान पात्येनयेन दिल्या तर घेतल्यान जबाबदारेन ती पात्येनी सांबाळून दवरूंक आसा. एशिया नेट न्यूज युट्यूबांत तातूंत एक ल्हानशें गणितांनी अशें दिलां. थंयसर जाल्लें गणित मळयाळी चिटेड UAE बिजनेसमॅन. एका मळयाळ्यान एका UAE एका आरब्याक चिटींग केलें म्हूण सांगून तें लाखांनी लोकांनी तें पळयलां. हातूंत गुट कांय ना. हातूंत कितें जालें 2015 दुबय जैलांत जावेस मॅथ्यू म्हणलो एकलो मनीस आशिल्लो. कशेंगी रोडोवन कर कोणा मुखांतर गोत्तना ह्या एका आरब्याची बळोवकणी पुरा कर ताच्या पांयांक पडून आडदोस मागल्या खातीर त्या आरब्यान ताका जैलांतलो भायर हाडलो. ताणें जामीन कितें रावण उपरांत ताची एकामेकाली सळवळ जाली. मागीर काले लांडमोड ताका काम दिलें आसतलें. उपरांत ह्या मनशान दोगांय जाणांनी सांगात म्हणून एक प्रिंटींग प्रेस पुरा आरंभ केलें. ते सुरवेर चलें बरें चल्लें गे इन्फ्लुएन्समा पयशे परत ताका वर दिले ताणें. पूण थोड्या तेंपा उपरांत 2017 दोनूच वर्सां भितर नवीं मिशिनां हाडूंक म्हूण सांगून सरुणें 5.5 मिलियन दिराम म्हळ्यार इंडियाचो 10 करोड रुपया जाता. इतल्याची हे पयशे खांदून हो मनीस नकली पासपोर्ट करून इंडियाक धांवून आयलो. उपरांत ताणें इंटरव्यू करतासतना हो आरबी रडलो. हांवें पात्येनी ह्या मनशाचेर दवरली. पात्येनी दवरल्याक म्हाका मेळ्ळें इनाम हेंगी म्हूण सांगून आरबी घळघळ्यान स्टेजीर थंय सरोडलो. पात्येनी त्या मनशाचेर दवरली. पूण ह्या मनशान ताका निराशी केलें विश्वासघात केलो. पवित्र पुस्तकांत सावये विशीं थोडे इशारे दिल्यात. जो पवित्र आनी सात्वीक आसा ताचे लागीं दाविदाची सावी आसा. उगडापणाचें पुस्तक 3:7 जबाबदारी सारकी करिनातल्या शेबनाक कान एलियाकिमाच्या हातांत अधिकार दिता ताका सावयो दिता. इजाया प्रवादेचें ग्रंथ 22:15-25 म्हणसर वेळ मेळटना तुमी वाचलें जाल्यार कित्याक पासोतो ताचे कडची सावी काण गेली कित्याक आनी एकल्याक दिली ते सगळें आमकां स्पश्ट दिसता. वो सगळो अधिकार आशिल्लो अरंभ आनी अंत जेजू क्रिस्त. उगडापणाचें पुस्तक 1:18 आयच्या वांजेलांत ती जबाबदारी सावये मुखांत्र पेद्रूक दिता. मातेवाचो वांजेल 16:19 आपलें काम जबाबदारेन केल्लो पेद्रू फुडें सुवार्था परगट करून 3,000 लोकांक तो कोवी सभेंत भितर हाडटा. उपरांत जुदेव न्हय आसल्या लोकांकी जायत्यांक सोम्या थंय तो हाडटा. सावयाचो दुरुपयोग केल्ल्या शास्त्र्यांक जेजू खंडन करता. कठीण उतरां तुमी ती सावी काण दवरल्या. तुमी भितर सरणांत
भितर सरतल्यां की सोडिनात. लुकासो इकरावो अध्याय वोळ पन्नास आनी दोन. शास्त्र्यांक परिसेवांक आनी तोवळच्या याजकांक फुडाऱ्यांक ही सगळी सर्गींच्या राजाची जाणवाय मोयसे मुखान तावन ती देवून आयिल्ली तांकां दिल्ली, पूण तांणी ती दिवना म्हूण सांगून जेजू तांकां खंडन करता. म्हाका आनी तुमकां पवित्र स्नानांत सर्गींच्या जाणवायेच्यो साव्यो दिल्यात. हेरा लागीं ती आमी वांटून घेवंक आसा. आमच्याच भुरग्यांक पयल्यान पयलें आमच्या कुटुंबांत ती सर्गींची जाणवाय आमकां मेळिल्ली, आमी ती वांटून घेवंक आसा. सांगत आस देवान आमकां चिंतूंक मोत दिल्या, एक कॉशेट दिला, बरें कितें वायट कितें ह्या मरिपास समजूंक देवान आमकां बळ दिलां आनी गटाय दिल्या, तें आमी समजूंक जाय. हर एक आमचें काम ह्या संवसारांत आमी जबाबदारेन करूंक जाय. एक सांगणी अशी म्हणटा, संवसारांत व्हडलो एक अन्याय म्हळ्यार ना फावो त्या व्यक्तीन पावो त्या चेरार बसचें कय. द ग्रेटेस्ट इनजस्टीस इन दीस वर्ल्ड इज अनफीट फेलो सिटींग ऑन ए फीट चेअर. तो तातूंत कांय काम करिना, चेरार बसून चेरा उनकर घरा येता जावं पुरो, तो काम करिना. ही वो अन्याय मोगाच्यान सर्गींच्या जाणवाया विशयांत उलयतनाय ह्या संवसारी आमकां दिल्लो अधिकार म्हणटनाय हें उतार आमी मतीन दवरूंक जाय. कित्याक म्हूण सांगल्यार तें तुळव्या भाशेन सांगणी बरी जाता, ती तुळव्यांत आसा, ती कोंकणींत ती आसा. बातेनाच्या कुड्यार सुने बसला म्हणटा, बातेनाच्या कुड्यार तर सुने बसलें जाल्यार बातेनाक गाणें येता. सुने बातेन खायना म्हण जाती कितें खावंक जायना, तें मात न्ही, थोडीं सुनी आसात तीं बसतात बातेनाच्या वयर. एका गोरवांक जावं दी बोकड्यां जावं खावंक सोडना, असो अर्थ वस मोगाच्यान आमकां देवान कसली एक जबाबदारी दिल्या, कसली एक सावयो दिल्यात. आमचेर एक पातयेनी दवरल्या देवान जाल्यार निराशी करचें नाका. तोड्यो संप्यो संगती मोगाच्यान. म्हाका जर तर म्हज्या गोडी बापान आमच्या मंगळूरच्या दिसेसीक स्विकार केलो जाल्यार गोडी बापान म्हजेर एक पातयेनी दवरलो. उपरांच्या उपरांत हर एका हांता हांतार एक जबाबदारी दिता आसतना पातयेनी दवरून म्हाका जबाबदारी दिवची हांवें म्हज्या गोडी बापाक निराशी जावंक सोडून असो. एक चली आवयचें बापायचें सगळें घरदार तिची इश्टिण्यो मत्रां मित्रां कितें आसात फ्रेंड्सां आसात तांकां सगळ्यांक सोडून एका चल्याचे सयरीक जाली काजार जाल्या उपरांत सगळें सोडून येता जाल्यार ती त्या चल्याचेर पातयेनी दवरून येता. हें तरी थोडीं घडयता. हें आमी मतीन दवरता आसतना देवान आमचेर विशेश तरान पातयेनी दवरल्या, आमच्या मोगाच्या मनशांनी आमचेर पातयेनी दवरल्या. आमी कोणाकच निराशी करूंक नजो. आमेन.